जे आसा एलिगेशन करता, आरोप करता. एक टायम आसलो काँग्रेसीच्या टायमार म्हाका दिसता जेन्ना ही काँग्रेस सरकार आसली तेन्ना जनरल सेक्रेटरी म्हणून काम करता आसतना हे बाबूश मोन्सेरात जेन्ना मंत्री आसलो टीसीपी मंत्री आसतना हांवें आयकलां की बाबूश मोन्सेरात जो आसा हो बॉर्न विथ जे आसा गोल्डन स्पून, एक राजघराण्यान जसो भुरगो जन्मान घेता, एक व्हडले भाटकाराच्या घरांनी जे आसा तेजे जन्म जाता आनी पयशे जे आसा म्हाका दिसना की बाबूश मोन्सेरातान काल पयर येवन रस्त्यार जे आसा जे लाचार मनीस भोंवता तशें दिसता बाबूश मोन्सेराताची असली परिस्थिती ना, कित्याक हो जन्मान येता आसतना हें सगळें पळोवन येयला, पयशे पयल्या, राजघराणें पयल्या, सगळें पयलां बाबूश मोन्सेरातान. आनी जे मनीस हेजेर आरोप करता हे मनीस जे आसा बाबूश मोन्सेराता कडेन लोकांचे फायले जे आसा फ्री करून हाडून जे आसा 500 रुपया कमिशन दिवन जे आसा लोकांक जे आसा दिताले. बाबूश चेअरमॅन हो म्हणटा की आमच्या अध्यक्षान मंत्र्याचेर आरोप केल्यात, एज्युकेशन ते रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या मंत्र्याचेर आमी आरोप केल्यात आनी हे केल्यात ते केल्यात आनी ज्या वेळाचेर आमचो अध्यक्ष काँग्रेस जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो 2007 ते 12 त्या वेळार आमच्या अध्यक्षान तो म्हणटा की आमचो अध्यक्ष फायली घेवन कन्वर्जनाची फायली घेवन त्या वेळार दारा भायर रावतालो आनी दलाली करतालो म्हणून. हांव सांगूंक सोदता ह्या हज कमिटी चेअरमॅन बाबू इरफान मुल्ला की आमच्या अध्यक्ष जो आसा हो बरो फॅमिली बॅकग्राऊंडांतलो येणारो मनीस, भाटकार आनी बारीक लोकांकूच न्ही सरकाराकूय प्रोजेक्टाक जमन्यो दान केल्ल्यो आसा, हे पयलीं शिकून घेवचे. आमच्या अध्यक्षाक कोणाचे फायली घेवन कन्वर्जनाक वचपाची गरज ना. आमचे गोंयकार घर आनी आमच्या दार आमचे ऑफिस सगळें 24 वरां 24/7 365 उडे आसता बारीक लोकां खातीर. आनी खंय भानगडी केल्या म्हणून आमी खंय उडे मारून दुसऱ्या पक्षान आमचे अध्यक्ष वचूना, स्वताचो पक्ष घेवन उबो करून लोकां खातीर झगडटा, लोकां खातीर झगडटा. आनी मलगड्यासारखे सांग्या गांवांत वचून तुमी चॅक करा कितक्या लोकांक जमनी दिल्ल्यो आसा, कितक्या लोकांनी तेंच्या भाटांनी घर बांदून राविल्ले आसा. सो आरोप करच्या पयलीं ह्या हज कमिटी चेअरमॅनान हजारां चिंतपाक जाय. आमच्या अध्यक्षान खंयच टिचरीच्या रिक्रुटमेंटा खातीर फेक सर्टिफिकेट करून रिक्रुटमेंट करूं ना आनी पयशे घेवं ना. खंय एक कडेन स्कूल दाखोवन बेतोड्या सारखे स्कूल दाखोवन दुसरे कडेन स्कूल चलयना.